बाबू भयण सगल्यांक तुमकां देवाचे कृपेन बोललो हो दीस हांव दिता तुकाय आवडयता. आनी आयज एमीस भेटयता ते आपल्या 2 दिसां निमतीन देवाक दिनवासून भेटयता कायताना फेर्नांडीस. तशेंय एमिसान मागूंक लायला बरे बोलाके पासत जॉन फेर्नांडीस, देवान आपल्या दिलोल्या देण्या पासत दिनवासता जॉयसी विगस, देवान आपल्या देण्या पासत दिलोल्या दिनवासा कॉन्स्टांटिनो डिकुना, देवान आपल्या देण्या पासत दिल्ल्या पासत दिनवासा तियागो मिरांडा. आमच्यो गोरसो आमची मागणी एमिसान दवरून मागतना उगडास तरी आमकां कोणी तरी म्हणलेलें म्हजे खातीर माग, वो आमी कोणाक बासावन म्हणलेल्या तुजे खातीर मागतलो. पिडेन कोश्टावतल्यांक मतीं धरून आमची सण एकल्याची गरज तेवा मुखार धरून ही मिसाची भेट पेटोवया. हांगासर जावं वो टीव्हीचेर वो मोबायलाचेर आपले मिसां पळयतले मिसान वांटो घेतल्या तांचीय तेसावां देवा मुखार दवरया. कोरोना महामारेक लागून मरून गेलेल्यांक स्वर्गीचें सूख, पिडेन आसलेल्यांक दोनया देवाची पेकोवणी, काळजा मोतीन भिरांत घेवन जियेतल्यांक दोनया देवाची बुजवण मागुया. आमकां देवान बरेंपण दिलां, देवाचे उपकारी रावया आनी देवाचे उपकारी रावन हे दिनवासनेच्या बलिदानान वांटो घेवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमची सोवे आसूं. मोगाल भावा भयणीचो मनशांक सोडोवच्याक देवान आपल्या एकल्याच पुताक हे संवसारांत धाडलो. आपली बापाची येवजण मानून घेवन बापान दिल्लें कार्य शांती पावूंक जेजून फुडें सरलो. आपल्या आख्या जिवितान बापाचेर आनी ताच्या कुशेचेर ध्यान धरून जेजून सोडवणेचो वावर केलो. आपल्या सोडवणे वावर फुडें व्हरूंक जेजून आपल्या शिसांक विचून काडले आनी तांची आकारणी केली आनी उपरांत तांकां संवसारांत पाठयले. आयज होच सोडवणेचो वावर जेजून आपल्या विचून काडलेल्या यादनिकांक आनी धर्मीक भावा भयणी उद्देशी फुडें व्हरता. आयज आमच्या 2 प्रांतांत आमी समर्पिता तो देव आपोवण्याचो आयतार. देव आपोवणी फुलोवन हाडूंक आमकां आसलेली जबाबदारी आमकां उगडास हाडटा. जेजूचो जबाबदारेचो वावर फुडें व्हरूंक आमचे मदलीं जायतीं देव आपोवणी फावो कोर आनी जेजूचो व्हड मोळ्यांत वावरूंक ताच्या काळजा सारके यादनीक आनी धर्मीक भाव भयणी उपजोय म्हूण मोळ्याच्या दोनया लागीं ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानान एक चितान मागुया. आयज आमी देव आपोवण्याचो आयतार पाळटा तेन्ना देव आपोवणी मुळगे पाद्रीपणाक माद्री जिविताक वेंग मारूंक शिकतल्या भुरग्यां पासत आनी हे तर शिकतल्या भुरग्यांक आमी जायते फावटी आमच्याच कुटुंबांसान नाकारणी पडल्या. कित्याक नोको आसतना आनी जाणा जावनूय आमी पाद्रीचेर माद्रीचेर आड उलयता. हांव आड उलोवचें न्हय म्हणना, पूण कसल्या प्रमाणान उलयता. सोत कळना, सोत खबर ना आनी मागीर उलयता. आनी असल्या कारणाक आमची आपोवणी उणी उणी जायत गेल्या.
एखादी देवाचें आनी एकामेकाचें बोगसणे मागूंक मुडया हांव हांव पातकी पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो सगळें हांव सारून सांगता मनांत चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध हे पासत घेवन सदांच सांकवार मारी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं नती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आमची पातकां बगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं. आमेन. देवाक उंचर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी सर्वेस्परा देवा सोर्गींच्या राया सोर पदवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिन नाचता तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वखणटा सोमया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमया देवा देवाचे शैली तूं संवसाराचें पाप काडटाय आमची काकलूत गो तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगती देव बापाचे मोहिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर आमेन. प्रार्थया देवा आमच्या बापा पवित्र समर्थीचे सगळे नेम तुवें तुज्या आनी पेल्याच्या मोगान तिरायले तुज्या आज्ञा पाडूं सासणाच्या जिविताक पावय म्हूण आमी मागता आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जी येताना राजवट चलयता सासणांच्या आसता. आमेन. जाणवायेच्या पुस्तका वेलें वाचप. कोट्या मनशांनी म्हणलें तो सांगता तें खरें जाल्यार पळोवया ताकाच कसलो शेवट मेळटा तो चोत्रायेन पळोवचें. जोर तोर बरो मनीस देवाचो पूत देव ताका राखतलो आनी तांच्या दुस्मानांच्या चोपकांतलो ताका निवारतलो. ओकमांनी आनी वळवळ्यांनी ताची परिक्षा करुया अशें तो कितलो दुलोप तो आमकां कळोन येतलें आनी ताची सोंसणीकाय आमी तपासून काडटल्यो. लोजेच्या मरणाचें फर्मोन ताचेर मारुया कित्याक कोण आपणाक पावतलो म्हूण ताणेंच सांगलां. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जावं दी परमेस्पोर देव म्हजो जीव सांबाळटा. सोगली म्हणुया परमेस्पोर देव म्हजो जीव सांबाळटा. तुज्या नांवाचे पदवेन म्हाका निवार देवा तुज्या बोळान म्हाका नीट करूं दी. म्हजे मागणे आयक देवा म्हज्या तोंडांतलीं उतरां कानांत घे. जबाब परमेस्पोर देव म्हजो जीव सांबाळटा. कित्याक गोरवी मनीस म्हजेर उप्रासल्यात दारूण मनीस म्हजो जीव काडूंक म्हजे पाटीक लागल्यात. देवाची तांकां कांयच पर्वा ना. जबाब परमेस्पोर देव म्हजो जीव सांबाळटा. देव तरी म्हज्या आदाराक येता परमेस्पोर देव जीव सांबाळटा. कुशे मनान तुका येवन वमतलो तूं बोव कोणवाळो म्हूण तुका वखाणटलो. जबाब परमेस्पोर देव म्हजो जीव सांबाळटा.
बागिवोन जाकोबाचे चिटी वेलें वाचप. प्रितीच्यानो, जंय निर्दुकाय आनी आपस्वार्थ आसात, थंय दुस्पोट आनी सगळे तरेचें वायट आसा. वयर तावन येता ती जाणवाय पयले सुवातेर निर्मळ, ते भायर शांत, माणसुकेची आनी बोली, काकलुतीन भरलोली आनी बरीं फळां दिता तसली. ती तोंड पळयोवन कामां करिना, दोंगेपण करिना, शांती करपी मनशां शांती करूंक वावुरतना प्रमाणीकपणाचें बीं वोंबतात. झुजां आनी झगडीं तुमचे मोदें खंय तावन येतात? तुमचेच भितर झूज करतात ते वंदावण्यांचे न्हय? तुमी कितें आवडेतात तें तुमकां मेळना, म्हणटच तुमी जिवेशी मारूंक तयार आसात. तुमी कितें आशेतात तें तुमकां मेळूंक शकना, तेन्ना तुमचें मोदें तुमी झगडीं आनी झुजां करतात. तुमकां मेळना कित्याक तुमी मागूंक ना. तुमी मागतात आनी तरी तुमकां मेळना कित्याक तुमच्या वंदावण्या फाटल्यान तें वगडावूंक वायटव्या मनान तुमी मागतात. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. उद्गाराक उबी रावया. शिव वर्तमाना वरवीं जेजू क्रिस्ताचे मोहिमेन तुमी भागीदार जावच्याक देवान तुमकां आपयल्यान. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमची सोवे आसूं. मार्कू परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोमया. ताचे भायर सरतच जेजू आनी ताचे शिश गालिल्याक वेता, पूण तें कोणाकूच गोमरलें ताका नाका आसलें, कित्याक तो आपल्या शिशांक शिकोण दितालो आनी तांकां सांगतालो, मनशाच्या पुताक मनशाच्या हातांनी घालतले आनी ते ताका जिवेशी मारतले. म्हणटच 3 दिसांनी तो परत पुनर्जिवन जातलो. पूण तांकां तें उतर सोजमनासलें आनी ताचे लागीं विचारूंकूय ते भियेताले. काफारनावन पावले आनी घरा येतच ताणें तांकां विचारलें, वाटेर कसलो विवाद करतल्यात तुमी? तेन्ना त्या 12 जाणांक आपोवन हाडून ताणें सांगलें, कोणाक पयलो जावची कुशी आसा जाल्यार तो सगळ्यांचो परस निमाणो जावचो आनी सगळ्यांचो चाकर जावचो. मागीर एका भुरग्याक धरून तांकां तांचे मोदें उबो केलो आनी तांकां वेंगीन घेवन ताणें सांगलें, कोणाक म्हज्या नांवान असल्या भुरग्यांक एकल्याक घेता तो म्हाका घेता, आनी म्हाका घेता तो म्हाका न्हय पूण म्हाका धाडला ताका घेता. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाकाणी तुका क्रिस्ता. बाबू भयणीन एक वस्त विचारत म्हूण राग दो नाका, सारकें सांगाय. भुरग्यांक केसो गिफ्ट दिताय आमी? कितें? टॉय दिताय. ड्रेस, चॉकलेट,
असो गिफ्ट दिलोले जाल्यार भुरगीं जाय ती बरी आसपाचें. भुरग्यां आतां इस्कॉला नांवान देखून मोबायल आहाय तेंकोडे, इलेक्ट्रॉनीक वस्तू आहाय तेंकोडे, फास्ट वस्तू बरेपणा सुविधा मेळो सगल्यो घराको आहाय वस्तू आनी त्यो दिले. सोंपेपणाच्यो वस्तू दिले आनी सोंपेपणाच्यो वस्तू दिले तेदना देव आपणी ही सोंपेपणे सजमताय. आनी देव आपणी सोंपेपण अशें सजमता तेन्ना केन्नाय चोये आनी सोदे. पयशांकार सिगरेटीचो धंदो करून व्हड फामाद जालो संवसारांतलो, इंडियेचो न्ही. ताच्या चेडवान सगलें सोडून माद्र जालें. मिस युनिवर्स हो बिल्लो जिखलोले सोडून दिवन माद्रीच्या जिवितांत गेले. आपल्या आनीक संवसार नाका अशें सोडून जायते भुरगे पाद्री जाले. ही देव आपणी कित्याक काय. आनी हांव मलेशिया सिंगापूर गेल्लो तेन्ना आमचे समुदायाचे तांचे समुदायीक जिवीत पळोवन म्हाका वर्सां आसली ती उणी आसली आनी तो एकच वर्साचो थिंगा पाद्री आसलो. आनी एक वर्साचो पाद्री आसलो तेका 45 वर्सां आसली आनी आमची एज ताच्याकून उणी आसली, भरपूर उणी आसली. आमी 27 एजीचेर आसले आमचो जमो. ते म्हणटाले इतू वर्सां ल्हान वर्सां पिरायेचेर तुमी पाद्री जाले, कोण मेळो ना कितें तुमकां. बाबू भयणीनो, देवाची येवजण आनी आमची येवजण वेगळी. आनी ह्या कारणान एक उदाहरण दिता. एक शेमाय आनी आपलो नातू रेस्टॉरंटान गेली जेवणाक. व्हडली गिरेस्त न्हय आसली आनी रेस्टॉरंटान गेली तेन्ना ही शेमायन केल्ली वस्त जेवण ऑर्डर केलें. जेवण ऑर्डर केतोच त्या भुरग्याक तेणी शिकयल्लें मागणें करूंक आनी तेणें भुरग्यान विचारलें, शेमाय मागणें करूं जेवणा आदी. आनी तेणें म्हणलें कर. दोगांयनी मान बागयली, हात जोडले आनी त्या भुरग्यान म्हणलें, देवा हे तुवें वस्तू आमकां दिल्या ते पासत तुका दिनवासता. आनी वस्तू पासत दिनवासतना त्या भुरग्यानूय म्हणलें, देवा म्हज्या शामायन तर म्हाका आयस्क्रीम दिलोली जाल्यार आनीकूय बरें जावपाचें. तिच्या मतीन घाल आयस्क्रीम दी म्हणून. आनी मागणें सोंपयलें. मागणें सोंपयलें तेन्ना सायडीच्या टेबलार एक बायल आसली. ती म्हणूंक लागली, मागणें देखून कळना, देवा लागीं अशें आयस्क्रीम मागता. आनी गुणगुणूंक लागलें. आनी गुणगुणूंक लागलें तेन्ना हो भुरगो रडूंक लागलो आनी म्हणूंक लागलो आपले शेमाय, शेमाय हांवें मागणें वायट केलां, हांवें देवाक दुखयलां. आनी तिणें म्हणलें, ना बाबा तुवें मागणें करून देवाक दुखोवंक ना, तुवें सारकें मागणें केलां. दुसऱ्या मेजार एक दादलो आसलो, तो उठलो आनी त्या भुरग्याच्या फाटीर थापट मारलें सकाच आनी म्हणलें, तुजें मागणें आयकलें हांवें आनी म्हाकाय देवाचो उगडास जालो. आयस्क्रीम मागोवप वायट न्हय. आयस्क्रीम तर मागली जाल्यार आनीकूय उमेद वाडटा, काळजांत खुशालकाय वाडटा. हें त्या दादल्यान सांगलें. जेवण काबार जातोच शेमायन आयस्क्रीम ऑर्डर केली आनी आयस्क्रीम ऑर्डर केली आनी तो चेडो खूब खुशाल जालो. पूण ताणें केल्ली वस्त ती आयस्क्रीम व्हरोन जे बायलेन ताका म्हणलें मागणें करूंक कळना ताका व्हरोन दिली आनी सांगलें, आंटी म्हज्या काळजांत खुशालकाय आसा, ही आयस्क्रीम खा आनी तूंय काळजांत खुशाल जा.
बाबा भयणानो, आज देव आपोवण्याचो दीस मनयतना एक वस्त सुरवात एक हांवें म्हणल्या, पाद्री माद्री स्वर्गांतान पडना. आनी स्वर्गांतान पडना म्हणटोच संवसारांतली ती, संवसारांतली म्हणटोच ओसोक सैमाची. आमकां पाद्री माद्री आमची सेवा केल्ली जाय, आनी सेवा केल्ली जाय जाल्यार म्हजो कायदो पाद्री पासत माद्री पासत मागो. भाग्योन आतानास म्हणटालो, शिमनारीन जितले नोडे आसा तितले देंवचार नाडोंक रावता. कित्याक एक भुरगो आपल्याच्या वायट दिशे घेतलो आनी ताका वायट वदान व्हरतलो म्हूण. आमच्या भुरग्यांक सगळीं सोंपेपणां आनी सगळीं बरेपणां हांवें दाखयल्यां, आमी दाखयल्यां सगल्यांनी. पूण तांकां त्याग सॅक्रिफीस हें कितें तें दाखयलां काय? तांकां एकसूरपण म्हणटा तें दाखयलां काय? मोबायल नासतना वो बऱ्यो बऱ्यो वस्तू नासतना आतां म्हणटाले पाद्रीको मोबायल नाय. हांव घरा लागीं येता आसतना जायते पावटी चयतां, सकाळ फुडें एक्सरसायज करूं सायकलीचेर वयताय, चलोन वयताय. पूण चलोन वयता आसतना सायकलीचेर देखून मोबायल हितून. इतुलो इनडिस्पेन्सेबल. त्या मोबायला फाटी एक धाकटो पॉकेट बायबल दिला, तो वस चलयता आसतना देखून वाचतलो. मोबायला टायम दिताय तितुलो हाफ तरी 1/36 टायम देवा तरी दिता. फ्रेंडा हाय हालो म्हणटलो, देवा हाय हालो म्हणटा. ह्यो वस्तू घराब्यान हो कुटुंबान तर शिकयना जाल्यार कोण शिकयतलो काय? आपुणी घराब्यान केल्लो वता आनी आपुणी घराब्यान केल्लो वता तेन्ना एंट्री टायम भुरग्यांक गेलो कितलो राती कडेन कितले येताय? रातीको येनाय, सकाळीं येताय 1, 2, 3. उठताय केदोना मागीर 9 उपरांत. आनी हे भाशेन तर भुरगीं आमगे जाताय जाल्यार. आनी आतां पॅन्डेमिका लागून सारकेंच मोबायलाचेर. आनी मोबायलाचेर तर मीस आयकता आसतना बरे भाशेन आयकताय काय, बरे भाशेन भाग घेताय काय? एकोदां चाव, एकोदां मीस. ह्यो वस्तू नाडपणाच्यो आमकां देंवचारान दिल्या. आमकां संवसाराचें सूख देंवचारान दाखयलां. आनी ह्यो वस्तू आमकां दाखयल्या तेन्ना आमचीं भुरगीं ताळडेन पडटा. आनी आमचीं भुरगीं ताळडेन पडटा तेन्ना त्या भुरग्यांक बरे भाशेन दिशा दाखयतात काय? कोणी तर बरेपणाक तर कितें सांगलें कोणाचेय, तूं सांगो कोण म्हाका? तूं मुगे भुरग्याक सांगो कोण? ह्यो वस्तू केन्नाय तरी मेळ्ळे ना. बरी आसतलीं तुमी आं बेसांव पडों देवाचें आनी कारव सायबिणीचें, कित्याक ते भाशेन म्हणाय तुमी. हांव जाल्यार म्हणटा दुसऱ्या वादान ह्याच भुरग्याक बरी दिशा घेवंक बाराबर फिरगोजेच्या कोपेलाच्या समितींनी धाडलें. युथा टायम वेस्ट कोताय ती, युथा मोगान पडटाय ती, युथा हें कोताय ती तें कोताय ती. दोतोन शिकयल्यार एस जाता तेस जाता. पूण संदेशकार ना त्या दोना कितें शिकयताय ती, कितें कोताय ती? एकलो कितू जाणां पासत जोडटू? मिनिमम दोता 4 जाणां पासो. आनी एकल्या पाद्रीन कितूपणा फिरगोजेन कितू जाणां पासत वावर करपाचो? ते दोना आदार सहकार दिल्यार जाता? हांव जबाब दिना, तुम दिये. दुसऱ्या वदान आपणे आयलोल्यां पासत मागुया. ज्यो जायत्यांक आपयता पूण थोड्यांक विचून काडटा. मेनी आर कॉल्ड, फ्यू आर चोजन. आनी आपोणे दिता तेन्ना फकत पाद्रीपणाक माद्रीपणाक न्हय,
आंकवारी जिविताकूय आपोणे आसा आनी कोणूय आंकवार आसा जाल्यार फकाणां करची न्हय. दुसऱ्या वदान कुटुंबीक पायचे मायचे वो घोव बायलेचे आपोणे हेंय आसा. सगळीं आपोणी म्हत्वाचीं. पाद्रीपणाचें माद्रीपणाचें आंकवारी जिविताचें काजारी जिविताचें ही सगळीं आपोणी म्हत्वाचीं. पूण आपणाक कसल्या आपोण्याक विचून काडला तें सोदूंक पयलें गरजेचें. देव तुका ह्या संवसारांत तो धाडला जाल्यार एका हेतूक पर्पस आनी तो पर्पस तर सोदून काडिना चुकतलो. जिवितांत दूख येतलें, जिवितांत कश्ट येतले, जिवितांत संकश्ट येतले, पूण हे दुखा वेळार संकश्टा वेळार देवाचो आदार घेतला काय, देवाची मोजत घेतल्या काय, देवाक म्हणला काय तुजो पोडसोडी दिवो म्हाका दाखय आनी म्हजे वाटेक उजवाड जावं म्हणून. उबी रावया. सोत मानता देवाक सोर podvedar Papa, Sorgani prytumicia rosnara, an Jezu Krista tacia eklespuda amcia sumia, to povit atmia orvin gurma samaulo, anguar marietan solmolo, pons pratakal tanikos susle, taka kusa zullo, tomelo antaka nikipilo, tomelia modendeulo, disredisa mellentlo chivonsalo, Sorgat sollo, sor podveda देव बापाच्या उजव्याक बसला. तुई दानची आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सोबेक, भोगतांचो एकतार, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जेवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमच्यो गरजो आमची मागणी हे वेळार बापा मुखार दवरया. जोर बरो मनीस देवाचो पूत देव ताका राखतलो. आपलो सोडवणेचो वार फुडें व्हरूंक देवान एके खेरीत भाशेन याज्ञिकांक आनी धर्मिकांक विचून काडल्यान आनी आमचे मोदें पाठयल्यान तांकां राख आनी सांबाळ म्हूण आनी आपल्या आपोण्यांक तांकां सदांच विस्वाशी दवर म्हूण बापा लागीं मागुया. शांती करपी मनशां शांती करूंक वावुरतना प्रमाणीकपणाचें बी ओंपतात. पोरजेची सेवा करूंक आनी निती शांतीचो वांटो तांकूंक राजकारभाऱ्यांक देवान खेरीत आपोणें दिलां. आपल्याक फावो जाल्ली जोटी देवातावन उपजल्या म्हूण वळखून पोरजे मोदें भेदभाव आनी दिसपट घालिनासतना पूण नितीन शांतीची आनी एकचाराचें दूत जावन आपलो कारबार चलोवंक तांकां बापाचो आदार मागुया. कोणाक पयली जावची कशी आसल्यार तो सगळ्यां परस निमाणो आनी सगळ्यांचो चाकोर जावचो. आपल्या मळ्यांत वावरूंक जांकां देव आपयता ताणें कशे मनान आनी उदार काळजान देवाचे आपोवणेक स्विकारूंक आनी जेजूचे देखीन तांच्या शेड्यांक लानवीक सेवेचे नमुने ते जावंक पावूं म्हूण बापा लागीं मागुया. कोणूय म्हज्या नांवान असल्या भुरग्यांतल्या एकल्याक घेता तो म्हाका घेता. आमच्या कुटुंबांनी फिरगोजांनी
आनी आकारेच्या घरांनी देव आपोवणे उपजूंक आनी ती वाडूंक जबाबदारी आसलेल्यांनी बोर घेवन वावरूंक आनी अशें देवाच्या व्हड मोळ्यांत तांच्या राज्याची सुफळ पिकाळ फळां फावो जावंक बापा लागीं मागुया. बापा, आनीकूय आमचे मदीं देव आपोवणी उपजय. तुज्या मोळ्यान वावराडी धाड आनी वावराडी जे तयार जाता तांकां तूं राखण सांबाळ. तुज्याच पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. मोच्या बाबा भयणीनो, हें आमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागा. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक कारिमळणे आमच्या आनी आखे पवित्र सोबेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेऊ. सर्वेस्परा आमच्या बापा, तुजे पोरजेची देणी प्रोसन जावन ती मानून घे. ती बदलून जेजूच्या कुळी रक्ताचो संस्कार आमकां आतां तूं घडोवन दितलोय म्हूण भावार्थान सोत मानता. तर ह्या संस्काराचो भरपूर फळ आमकां मेळोंक सो कर म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काडसां बारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय बागता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारांच आसनाच्या देवा, सोर कड्यान सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आसा तें सगळें तुवें रोचलाय. वेळ काड सगळोच तूंच थारायताय. पूण मनशाक तुज्या सारक्याचो रोचलोय आनी आखे विचित्र संवसाराचो ताच्या हातान अधिकार दिलोय. आनी जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं तुजे जाणवायेची आनी पदवेची दिसान दीस तांणी विस्मितां वाखाणूंक तूंच रोचणार तुजो मनशाचो तुवें कारभारी नेमलोय. देखून स्वर्ग आनी संवसार देवदूतांचो दलबार तुका मान भोवमान दिता. तांचे बरोबर आमी तुजें किर्तन निरंतरी गायता. Sorgi tuka
बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस घेयात आनी कायात ही म्हजी कूड तुमचे बसत समोर पोवची तेच बरें जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस घेयात आनी हातले पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्यानी सासणी कोराराचें हें रगत पातकाचें वखसणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस मनशां बसत तें वारोतलें हें म्हज्या उगडासाक करात बाबार्थाचो गूण Gesù melo, Gesù ci wonzala, Gesù nowian etolo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्वरा आखे प्रितुमीचेर विस्तारलोले तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसीस आमच्या बागीवन बापा फिलिप नेरी आमच्या गोंडी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्ग बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुरो जेवणपणाचो बोरवोसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर तांकां तुजे इश्टागोती मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोडजोडीत मुखार मोड पडोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता आंकवार मरे देव माये सांगती तिचो पोती बागीवन सुसे बागीवन दवरून दोत बागीवन सुसे वाज आनी सगळ्या तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी तांचे सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर वंदनान वैभव तुका सासणांच्या सासणांक Amen. आमच्या सोडवणाराच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन म्हणया Amचे Baba, Surgincha, Cena, Powico, Szczera, Siankają, Tuzi Gusi, Sorgal Zata, Tuzi Są Sarasa, Amco Disporto, Grasaj Samkandi, Ariam Ci Cukloliam Bokshidał, Tuziam Ci Patkam Gus, Ariam Kantamin Prodiunaka, Waitantli Amkanibar. सर्वेस्वरा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून हे जिवितान सवस काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो वचोन ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय Kitek razutki potwień mojma, Tuzi Sasnacia Sasna. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरमतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचें न्हय पूण ज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशो प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जोची येता नाराज ओट चलयता सासणांच्या सासता Amen. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं Tumci sobie asu. एकामेकाक शांती दिया Devaचे शिरले संसाराचे बाप काटले आमची काकलूत कोर देवाचे शिरले संसाराचे बाप काटले आमची काकलूत कोर देवाचे शिरले संसाराचे बाप काटले आमकां शांती दी तो आपयता तो राखता आनी तो सांबाळटा तो जेजूओ ही देवाची शेडी संवसाराचें पाप काडटा ती शेडेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सुभागी Somia, uemoce pitoriuce maca fauna,
तुझ्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संक्रांत तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव अदीक मोग कोत्तां आनी तुका म्हज्या आत्म्याक शेवूंक हांव आशेतां. हे वेळार तुजे भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सशिल्लो कोर्ट स्वरूप केदीच म्हाका निर्मी नाका. आमेन. प्रार्थया. स्वर्गीच्या बापा, तुवें संस्कारान आमकां नवो जीव आनी बळ दिलाय. आमच्या असक्तायेक लागून आमी परतून परतून पडटाव तेन्ना ह्याच बळान तूं आमकां दोळ्यान उबारान सांबाळ आनी अशें पवित्र जेवणान आमकां मेळटा तो सोडवणेचो फळ आमचे जिणेचे चालीन आमी बोगिसो आनी दाखयसो कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवेन आमेन. बसुया. आयज दिवापणाचो दीस मनयता तेन्ना म्हजे दिनवास जे कुटुंबाचे पाद्री आनी माद्री आसा तांकां कुटुंबाक कित्याक दिनवासता. तुमी तुमच्या पुताक तुमचे दुवेक त्याग साक्रिफीस केलो आनी तांकां देवाच्या मळ्यान वावरूंक धाडली देखून. आयज सेरमांव तयार करता आसतना मागीर एक उगडास येयलो. ती म्हणटाली मुगे भावागे चेडाकूय आनी भयणीगे चेडाकूय मुझ फाटल्यान पाद्री जावपा आसाय हांव. हांवें मायक म्हणलें मामा फाटल्यान तुवें कांय फोर्स करून म्हाका पाद्री जावपा धाडूं ना. तें कित्याक फोर्स करता. जावं द्या देव आपयतलो. आनी तेदोना मायन मोडो वस्तू कोण घराको आपयला पावना. आमी दोगूय आहाय काम चड पडटा मुट्टो. म्हाका हे उतरां मागीर आनी जाप येवना कित्याक हांव म्हणटा तो केन्नाय घरा आपयल जाल्यार काम आहा माय हे वस्त आहा ती वस्त आहा आमी दोगूय आहाय पावनाय म्हूण हांव म्हणटा तो. आनी हे खातीर गरज ओडकोली आनी ती म्हणटाली तांकां तुमी वसाय मो. बाबू भयणीनो त्या त्याग साक्रिफीस करून हांव कित्याक दिनवासता तो सांगता. एक तेंपार कुटोरकारां म्हणटाले कोळो पाद्रीचो माद्रीचो म्हणून. आयज खूंय गेलो काय तो टायटल मेळ्ळो आमकां. आयज कितू जाणां आहाय काय फादर ब्रायना सोडून यांग आनी कोणूय ना. आमच्यो माद्री देखून गेल्या कितू यांग आहाय त्यो थंय तरणे आहाय. कितें जालें काय एक तेंपार इतू जाणां जातालीं आतां कित्याक जायनाय काय. वस करा ती मागा. मागण्या असली वचना म्हणटा आनी मागण्या असली वचना तेदोना देवा कोडे मागून आमकां पाद्री माद्री दी म्हणून मागा. आमचे दिनवास आयच्या मिसाची मांडावळ करतल्या सेंट एंटनी वाडो हांकां. दुसऱ्या मिसाची मांडावळ करतली संवर्शें उलांडो तांकांय आमचे दिनवास. फुडल्या आयताराक पयल्या मिसाची मांडावळ करूं गोठणीबाट आनी दुसऱ्या मिसाची मांडावळ करूं सिनायबा. गेल्ल्या आयताराक दोर्मदान जालां 5,325 रुपया. कपेलाक डोनेशन दिलां. एक बरो देखणार कोणचें रावपी 500 रुपया. एक बरो देखणार किडदोलें रावपी 2,000 रुपया. एक बरो देखणार संवर्शें रावपी 1,000 रुपया. तुमच्या उदारपणाक देव बरें करूं. ओतुंबराच्या म्हयन्यान आमचो कपेलाचो ग्रोटो आसा थंयसर
सांजेच्या वेळार तेर्स करतलो बाबू भयणीनो तेर्स करूंक दोन हेतू पयलो आमकां मारयेचें देवस्थान सोडूंक आनी दुसरो ह्या तेर्साच्या देवस्थानांतल्यान ही कोरोना महामारी पयस करूंक सगलो उपाय घेतलो सोशल डिस्टन्सींग टेम्परेचर हे चॅक करून 2 दिसाक सांजेच्या वेळार तो तेस करतलो आनी ऑक्टोबराचे पयले सान सुरू करून नोव्हेंबराचे 3 तारखेर सोंपयतलो तातूंत पयले आनी दुसरे नोव्हेंबराचे म्हणटले गोरच्यांचो दीस सगल्या मेलोल्यांचो दीस त्याच दिसाक कांय असले मनीस आसा जांकां लोकांनी सोडून दिल्या मागपाचें स्वर्गार वचूंक जाय जाल्यार तांकां मागण्याची गरज आनी तेर्साचे मागणें तेंच्या पासतूय 2 तारखेर करतल्या सगल्या 7 भक्तांची परब करता पयलेर म्हजे गोडे पुर्वज ते गोडेक आसत आनी पुर्वजांचे वस्तू आनी पुर्वजांची दायज म्हाका जाय ती मेळ्ळेली आसा तांचे पासत देवाक दिनवासूंक कित्याक ते हांगा ताणें सर्गीचो मुकूट सोडलो देखून ह्या खातीर आनी सोंपोवंक 3 तारखेर मागीर सोंपयतलो बाबू भयणीनो कुट्टोरचो मांड हो आयच्या दिसा ही कार्यावळ जातली कुट्टोरचो मांड म्हणजे आमचे कुट्टोरेचे लोक आपल्या घरान उत्पन्न जाल्ले आपल्या घरान केल्ल्यो वस्तू विक्रेक इगोर्जे लागीं दवरतल्यो सकाळीं 8 ते दनपारां 12 मेरेन वचात घेयात वस्तू आनी वचात घेयात म्हणटना लूट मातशें मानाकाय कित्याक महामारी सोंपूंक ना मागीर म्हणटले मांड कोण करूं लायल्लो बऱ्या मनान केला म्हणजे गांवच्याच लोकांचे वस्तू गांवच्याच लोकांक दिवं गांवच्याच लोकांचें बरेंपण गांवच्या लोकांक फावो करूं आनी हें गांवच्या लोकांक पासत फावो केलां तेन्ना तुमी आदार सहकार दितल्यात म्हूण ते रावता पूण आदार सहकार दितो म्हूण रावता आसतना मास्क चुकयनाकाय सॅनिटायझर चुकयनाकाय सोशल डिस्टन्सींग चुकयनाकाय उबी रावया सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमच्यार आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार संवसारांतली कोवीड पिडा नपय जावंक मागणी स्वर्गींच्या बाप्पा आमची काकलूत कोर स्वर्गींच्या बापा आमची काकलूत कोर जेजू क्रिस्ता आमची काकलूत कोर जेजू क्रिस्ता आमची काकलूत कोर पवित्र आत्म्या आमची काकलूत कोर पवित्र आत्म्या आमची काकलूत कोर स्वर पदवेदार आनी काकुतसार बापा सोर पदवेदार आनी काकलूतसार बापा तुझ्या पुता जेजूच्या तुझ्या पुता जेजूच्या अमोलीक रोगतान अमोलीक रोगतान संवसारांतली मारेकाड कोवीड पिडा दुवून काड संवसारांतली मारेकार कोवीड पिडा धुवून काड आनी पवित्र आत्म्याच्या उज्यान आनी पवित्र आत्म्याच्या उज्यान तिचो व्हायरस उलपावन उडोय तिचो व्हायरस उलपावन उडोय भोव काकुतसार बापा भोव काकलूतसार बापा कोवीड पिडेक सांपडून कोवीड पिडेक सांपडून कश्टवतल्या आमच्या भावा भयणींचेर कश्टवतल्या आमच्या बाबा भयणीचेर तुजी दोयाल दिश्ट घाल तुजी दोयाळ दिश्ट घाल आनी तुजे पदवेदार मोजोती आनी तुजे पदवेदार मजती हे मारेकार पिडेक हे मारेकार पिडेक इलाज मेवला तो आमकां गुणाक पडूं इलाज मेवला तो आमकां गुणाक पडूं पिडेस्तांक पेकोवणी फावो कोर पिडेस्तांक पेकोवणी फावो कोर पिडेस्तांची सेवा करतल्यांची राखण कोर पिडेस्तांची सेवा कोत्तोल्यांची राखण कोर आनी आमकां सगल्यांक हे पिडेंतली निवार आनी आमकां सगल्यांक हे पिडेंतली निवार भागिवंती मारये भागिवंती मारये तुज्या गोपांत आमी आसरो सोदता तुज्या गोपांत आमी आसरो सोदता आमकां सांडून नाका ह्या आकांताच्या वेळार आमकां सडो नाका ह्या कथाच्या वेळार आमेन आमेन आमचे बापा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रायज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दीस पडटो गिरास एज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस
आनी आमकां ताणें पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निबार नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर देव जिसता सावसऱ्यामध्ये तू सदैव आणि सदैवचो आपू जेजू भाग्यवंती मारियेत एवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन मग बापा पुत्रान पवित्र आत्म्या आनी आतां आनी सदां सदां काल आमेन